गोंया पडता आयला आतां खूब तेंपान कितें आसतली आमी पार्टीचे सोल्जर, पार्टीन जें काम दिता तें वचून प्रामाणीकपणी करपाचें. आतां तामिळनाडू इलेक्शन जाले नंतर काल म्हाका परत गोंयांक वचून काम करपाची पार्टीन संदी दिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता गोंयांक आमी जर सगळे एक जाले, जितले ओपोजिशन आनी आमचे पार्टीचे सगळे टीम जे आसा ती सगळी जर एक जाली, म्हाका दिसता ह्या सरकाराक घर धाडपाक वगत लागपाना. सो फर्स्ट काम आसा तें आमचे पार्टीचे युनिटी परत घडोवन हाडप आनी एक स्ट्रॉंग टीम काँग्रेस बिल्ड करप आनी जे भाजपाच्या विरोधान आसात तांकां सगळ्यांक एकत्रीत हाडून गोंयांचो आनी गोंयकारांचो जो हावेस आसा की 15 वर्सां BJP सरकार आनी तातूंतले प्रामुख्यान जोडी नंबर 1 मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे ज्या तरेन त्यांनी गोंय विकपाक काडलेलें आसा तें थांबोवपाची गरज आसा आनी तांकां घर धाडपाची गरज आसा. आनीक 15 वर्सां जालीं गोंयची गोवा ब्रँड हो डॅमेज जायत आसा. डेवलॉपमेंटाच्या नांवान म्हणजे डेवलॉपमेंट गोंयांक कितलो जाय हो आमकां सगळ्यांक विचार करपा पडटलो आनी हो एजेंडा घेवन आमकां मुखार वचून गोंयकाराची साथ घेवन ह्या सरकाराक घर धाडपाची एकूच प्रायोरिटी आयज गोंयकारां मुखार आसा. बाकीचे ओपोजिशन पार्टी कडेन बी उलयताले तुमी? आमी सगळ्यांक एक करपाक जाय, कारण गोंयच्या लोकांक दिसता की सगळे एक जावन आमी फायट करपाक जाय, जाल्यारूच आमी ह्या सरकार जो मारलेलो आसा जेणी सत्ता काबीज करून स्वता खातीर स्वता फायद्या खातीर गोंय डिस्ट्रॉय केल्लें आसा, हांकां बेगीनचे बेगीन घर धाडपाची गरज आसा.